राज्यात वेचणुकेच्या प्रचाराचे वारे घोळटा। पक्ष फुडारी एकामेकांचेर टिकेचे फार मारीत आसा। काणकोणा इंडिया गठबंधनाच्या फुडाऱ्यांनी प्रचार केलो। या वेळार इंडिया अलायन्सान भाजपाक बरेच उजरावन काढले। तशेंच काणकोणा इंडिया अलायन्स बहुमतान निवडून येतले असोही हावेस उक्तायलो। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। काणकोण तालुक्यातले भारतीय जनता पक्षाचे लीडर सोडून बाकीचे वेगवेगळ्या पक्षाचे लीडर्स आसात ते सगळे आता एका प्लॅटफॉर्मार आयिल्ले आसा। तांच्यांनी कांय हाजे फाटी वेगवेगळ्या जाग्यांनी मिटिंग्यो घेवन जे वेगवेगळ्या लिडरां मदीं आपआपसा मदीं जे कितें हेवे दावे आसात ते सगळे मिळून मिसळून उलोवन सगळे जाग्यार घातलेले आसा। आनी येणाऱ्या लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या वेळाचेर भारतीय जनता पक्षाक हांगासर मायनस करतले। आनी भारतीय जनता पक्ष म्हणटा की काणकोण हो बालेकिल्लो आसा, हो बालेकिल्लो हे जे उतर आसा ते आमी खोडून उडयतले अशा तरेचे वक्तव्य तांच्यांनी इंडिया गठबंधन ह्या बॅनराच्या सकल घेतिल्ल्या काणकोण श्रीस्थळ हांगासरल्या पत्रकार परिशदेक पत्रकारां कडेन उलयतना स्पश्ट केलें। एक सर्वसम्मतीन जे फुडल्या काही दिवसाचे इलेक्शन म्हळ्यार जे काम करपा जाय ते कामा बद्दल चर्चा जाली। आनी काणकोण ज्या भशेन म्हणजे हाज्या पयलीं सुद्दां जरी कोणी म्हणलें की BJP बरोबर आशिल्लें, म्हाज्या दृश्टीन ते केन्नाच नाशिल्लें, पण काही जे ऑर्गनायज्ड पद्दतीन काम जावपा जाय आशिल्लें म्हणजे आनी जे डिविजन आशिल्लें वोटाचें तें जातालें, तें डिविजन ह्या खेप जावचें ना। आनी ते कलेक्टिवली आमी सगळे मेळून जे आज आमी एकठांय आयला आनी जे देशभर लोक एकठांय आयला ते कलेक्टिवनेसाचो म्हणजे जे एकट्यान येवपाचो जो परिणाम आसा तो म्हाका दिसता येणाऱ्या इलेक्शनान लोकांक दिसतलो। काणकोण तर डेफिनेटली लीड घेतले। आनीक जो अबकी बार 400 पार म्हणून जो व्हडलो फार मारला तो फार खंय वचून लागतलो हाजो अंदाज इलेक्शना रिजल्टा नंतर येतलो। इंडिया अलायन्सान इंडिया ब्लॉका खातीर वेगवेगळे नॅशनल पार्टी आनी रिजनल पार्टी एकठांय आयल्यो। त्याच धर्तीचेर आज काणकोणा बी इंडियन अलायन्साच्यो इंडिया ब्लॉकाच्यो ज्यो तेंचे हांगा काम आसा सांगपाचें म्हळ्यार आप पार्टी, गोवा फॉरवर्डाची पार्टी, मागीर TMC पार्टी आनी बाकीचे जे कोण आसा पळय इंडिपेंडंट तेंचे त्या सगळ्या लोकांक एकठांय आज ही आमी मिटींग घेतल्या इंडिया ब्लॉकाची। आनी तेजे ध्येय कितें आसलो, एम कितें आसलें, ऑब्जेक्टीव तेंच हांगा आमी दवरल्लें आसा। जेन्ना तो इंडिया ब्लॉक फॉर्म जालो तेन्ना ते पडलेलें की हें आसलो एजेंडा आसलो, ऑब्जेक्टीव एम्स ऑब्जेक्टीव आसले कित्याक ताचो सरकार जो सेंट्रल गव्हर्मेंट जो BJP सरकार आसा तो कॉन्स्टिट्युशनचो नाश करपाक फुडें सरलो आसा, मागीर डेमोक्रेसीचो नाश करपाक फुडें सरलो आसा। जी इन्स्टिट्यूशन्स आसात जी आमची नॅशनल लेवल ही काबार करपाच्या वाटेर चल्ला आसा। आनी हितूंतल्यान तो एक मुखार एक वेगळे तरेचो सरकार येवपाक शकता, हुकुमशाहीचो सरकार येवपाक शकता, सालादरशाहीचो सरकार येवपाक शकता, एक दिक्कारशाहीचो सरकार येवपाक शकता। तेका लागून हो ब्लॉक फॉर्म जाल्लो आनी त्या ब्लॉकाच्या हितूंतल्यान आमी कशें म्हणलें आतां आमी सगळे लोक एक सेक्युलर लोक सर्वधर्म समभाव हे मानपी आमच्या दिग्गज नेत्यांनी पळय स्लोगन दिल्लें, बिद्र वाक्य दिल्लें की आमी सगळे एक म्हूण। त्याच तरेन सेक्युलर पार्टी एकठांय येवन हेजे मुखार बीन देश एक वेगळे तरेन वचनासतना योग्य तरेन वाटचाल करपाक जाय आनी महासत्ते कडेन वचपा खातीर सगळ्यांक घेवन वचपाक त्या हेतूचेर हो सगळो ब्लॉक तयार जाल्लो। त्याच हेजेर आतां हे काणकोणा हांगा हे सगळे पार्टी काम करतल्यो। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली।